आमची लास्ट 20 तारीख येयल्ली आसा आनी आयज हांवें वोटींग केल्लें आसा आनी आयज एक रावंड मारून येयलें हांव. जायत्या लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. कोणसुवा जायतो लोक भायर सरला. इवन कुवेली पासून लोक जायतो लायनीन रावल्लो आसा आनी हांव बाकीच्यांकूय मागता सगल्यांनी अशें वोटिंगाक येवचें, भायर सरचें. तुमचो रायट तो, तुमी वोट करूंकूच जाय. आनी आमी जायतीं कामां करता. आमकां जायतीं काम करपाक तुमच्या आदाराचेर आमी कामां कोत्ताय. आमी आयज कामां तुमच्या मुखार दवरलेलीं आसा आनी जीं कामां आमी केल्या न्ही त्या कामा वरवीं तुमी म्हाका वोट मारचो. म्हजें सिंबल एरोप्लेन आसा. हांव लोकां लागीं मागतां तुमी सगळीं भायर सरोन आयज वोट मारून आयज ह्या एरोप्लेनाचेर वोट मारून म्हाका तुमी जिखोवन हाडा. आनी एकदां काम करपाक म्हाका एक चान्स दिया. कित्याक आमी ग्रावंड रुटांतल्यान आमी लोकांक काम करून दाखयल्लें आसा. जायतीं कामां आमी केल्लीं आसा आनी आमी लोकांक नोंदणी धाडलीं आसा. लोकांक घरांनी हांवें पावयल्लीं आसा. म्हणजे कितें कितें कामां आमी केल्या तीं. जी कामां म्हाका करपाक म्हाका पयलींच सावन आमचो MLAचो हात आसा, आमचो सरपंच, आमचे सगळे आमचे बाराबर आसा. सगल्यांनी म्हाका आयज एक आमाक काम करपाक हें दिल्लें म्हूण आयज हांव तुमच्या फुड्यान एक कॅन्डिडेट म्हूण जावन येयल्लें आसा. आनी म्हाका जाय तुमी सगल्यांनी म्हाका भायर सरोन वोट मारून भोव मतांनी निवडून हाडपाक हांव मागता सगल्या कडेन. सगळीं भायर सरोन 5 पासून आमचो टायमींग आसा. सगळीं भायर सरोन वोट मारचो. हांव पळयतालो लोकांचो जायतो लोक हांगासर येयलेलो आसा. दिसता लोक भायर सरता तरी आसतना आनीकूय लोकांक भायर सरचें अशें म्हजी एक विनंती आसा. कित्याक वोट रायट आमच्या सगळ्यांचो. वोट करपाकूच जाय. आनी वोट करता तेन्ना हांव जाणा आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे इतलो लोक आसा, जायते आमचे भाव भयणां आसात, सदांच म्हाका आमचे मेर्शेन जे ZP आतां कॅन्डिडेट आसा ताचे सिंबल एरोप्लेन आसा. आनीक म्हाका हांवें पयला ते भाशेन लोकांचो बरो रिस्पॉन्स आसा. आनी जरूर जे आमचे कितें आमी काम करता, जे आमच्या लोकांनी काम पयलां जावं मेर्शेनान तशेंच आंतूनवास कितें काम करता लोकांच्या नोदरे मुखार आसा आनी लोकांक दिश्टी पडटा. इतलीं वर्सां जेन्ना लोकांक जायते म्हणटा इतलीं वर्सां आपण इतलें काम आपणाक दिश्टी पडना तरी आसतना जे म्हजे एक्टिविटी जे म्हणजे संस्था आसा त्या संस्था वयल्यान लोकांक हांव कितें पावयतां हेंच लोकांची एक म्हाका दिसता आमची विनींग सायड आसा. आनी म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा. आनी जरूर आमकां आमचे लोकांक आमचें काम पळोवन लोक आमकां वोट करतलो. कित्याक इतलीं वर्सां 1991 हांव सदांच म्हणटा 1991 टील डेट आयज पासून हांव पॉलिटिक्सान आसा. आनी हांव म्हजी जी सर्वीस आसा जी लोकांक हांव पावता हांव कितें काम बारीकशें हांव सदांच म्हणटा व्हडलें न्हू बारीक कितें काम करता तें लोकांनी पयलां. तेन्ना लोकांनी म्हाका इतलीं वर्सां म्हाका 35 इयर्स जालीं म्हाका लोकांनी निवडून हाडला. आनी एज अ पंच केलो, डेप्युटी सरपंच केलो, 2 फावटी सरपंच केलो, 2 फावटी ZP केलो आनी आतां हांव MLA म्हूण आसा. तशेंच मेर्शेन हेंवूय 5 वर्सां विलेज पंचायत ऑफ कोर्ताली तें डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलां. आनी आतां 3 अडीच वर्सां ताणें ZP बाय इलेक्शनाक इलेक्ट जाल्लें. ताणें काम केलां तें लोकांच्या नोदरी घरांनी पावयलां. हांव एक विनंती करता लोकां लागीं हांव जाणा शॉर्ट टायम मेळ्ळो तरी आसतना शॉर्ट टायमान आमी जाता ते भाशेन मेर्शेनान कवर अप केलें डोर टू डोर कंपेन करपाक. पूण जायतीं घरां उरलें. हांव सजमता तुमी मानून घेतले कित्याक सगळे घरान पावोंक ना. ताका लागून हांव सजमता तूं मानून घेतलें आनी ताका वोट बऱ्या वोटांनी म्हाका दिसता आमचो लोकांचो जो वॉयस आसा तो लोकांचो एक व्ह्यू आसा म्हणजे मेर्शेनाक जिखोवया.